हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर आमी रामा काणकोणकराक कसो मारलो तो सगळ्या गोंयकारांनी पळयलो. कारण जाल्यार हांगासर सत्याक मार पडटालो पूण कोण ताका वाचोवपाक फुडें सरोंक ना. पूण तो हें गोंय वाचोवपाक सदांच फुडें आसतालो. आमची शेतां वाचोवपाक सदां फुडें आसतालो, रानां वाचोवपाक सदां फुडें आसतालो, दोंगर वाचोवपाक सदांच फुडें आसतालो. कितें जितके गोंयान गोंयकारांक नाका ते प्रोजेक्ट येतात, राजकारणी जबरदस्तीन जे प्रोजेक्ट हाडटात ते प्रोजेक्टांक नाका म्हणपाक माणकुलें गोंय वाचोवपाक तो सदांच फुडें आसतालो. रामा काणकोणकर हो आमचो गोंयचो एक बऱ्यांतलो बरो सोशल एक्टिविस्ट जो सदांच गोंयकारपणाचो विचार करता, गोंय राखपाचो विचार करता, आपल्या समाजाचो विचार करता आनी आपलो समाज वयर सरपाचो म्हणून सदांच रात्रंदीस वावर करता. हय, रामा काणकोणकार गोंयचो राखणदार. हांवें बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. हय, रामा काणकोणकार गोंयचो राखणदार. हय, रामा काणकोणकार गोंयचो राखणदार. तो नीज गोंयकार घेतला तेणी गोंय राखपाचो आपल्या खांद्यार भार. तो नीज गोंयकार घेतला तेणें गोंय राखपाचो आपल्या खांद्यार भार. गोंया फुडें दिसना तेका घरदार, वणवण भोंवता तो गोंयचो राखणदार. रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. तेकाय संवसार आसा, तेकाय फॅमिली आसा, तेकाय ल्हानसो बाबू आसा, तेकाय एक ल्हानसो बाबू आसा. पूण आपल्या फॅमिली परस तेका चड आपल्या मायभुमीचें पडलेलें आसा. तेका आपल्या फॅमिली प्लस चड आपल्या मायभुमीचें पडलेलें आसा. हय रे तो गोंयचो राखणदार, हय रे गोंयचो तो राखणदार. मोग करता मायभुमीचेर अपरंपार, मोग करता ह्या मायभुमीचेर अपरंपार. सोंसपाक शकना तो ह्या मातयेचेर अत्याचार, सोंसपाक शकना तो ह्या मातयेचेर अत्याचार. म्हणून तो सगळ्या आंदोलनांक वचोन करता भाशणांचो फार, म्हणून तो सगळ्या आंदोलनांक करता वचोन भाशणांचो फार. अरे तो निजाचो गोंयकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. कोविडाच्या टायमार जीएमसीन रावलो उबो तो राखणदार. कोविडाच्या टायमार जीएमसीन रावलो उबो तो राखणदार. लोकांक आदार दिवपाक, लोकांक सांबाळपाक, लोकांक मदत करपाक. कोण हात लायनासलेल्या मड्यांक पुरपाक, कोण हात लायनासलेल्या मड्यांक पुरपाक कोविडाच्या टायमार उबो आसलेलो हो राखणदार. रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. अरे आमची शेतां काबार जाता ती वाचोवपाक भोंवता हो राखणदार. अरे आमची रानां काबार जाता ती वाचोवपाक भोंवता हो राखणदार. अरे आमचे दोंगर काबार जाता ते वाचोवपाक भोंवता हो राखणदार. हय तो खरो राखणदार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. एसटी समाजाचो एक मोठो आदार, एसटी समाजाचो एक मोठो आदार. आपलो समाज वयर सरपाचो होच तेचो विचार, आपलो समाज बरे भशेन वयर सरपाचो होच तेचो विचार. दिलीप आनी मंगेशा सारको बळी परत घेवपाक दिवचे ना, दिलीप आनी मंगेशा सारको बळी परत घेवपाक दिवचे ना. हो केला तेणें निर्धार, हो केला तेणें निर्धार. आपल्या समाजा खातीर बलिदान दिवपाक तयार, आपल्या समाजा खातीर बलिदान दिवपाक तयार. हो जावन आसा गोंयचो राखणदार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. अरे उतरांनी, अरे उतरा तेची तलवारीची धार, अरे उतरा तेची तलवारीची धार. उतरांनीच करता तो फुडल्या मनशाक काबार, उतरांनीच करता तो फुडल्या मनशाक काबार. रामा उबो आसा म्हळ्यार फुडल्या मनशाक येता घामाची धार, रामा उबो आसा म्हटल्यार फुडल्या मनशाक येता घामाची धार. गोंय गोंयकारपण राखपाचो केला तेणें निर्धार, गोंय गोंयकारपण राखपाचो केला तेणें निर्धार. गोंयचो राखणदार रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. एक रामांक मारतले, एक रामांक मारतले, हजार रामा तयार जातले. एक रामांक मारतले, हजार रामा तयार जातले. रामाचें काम आमी फुडें व्हरतले, रामाचें काम आमी फुडें व्हरतले. गोंय राखपाचो निर्धार आमी सगळे करतले.
त्याच्या सारखे गोंय राखपाचें काम आमी हो निर्धार गोंय राखपाचो निर्धार आमी सगळे करतले. रामा वांगडा सदांच आमी उबे रावतले. रामा वांगडा सदांच आमी उबे रावतले. गोंयचो राखणदार रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार, रामा काणकोणकार. देव बरें करूं. रामा खातीर देवा कडेन मागा. रामा असले मनीस आमकां ह्या गोंयांत जाय. हे माणकुलें गोंय जर सांबाळटले जाल्यार आमकां रामा असले मनीस जाय जे सदांच सत्या खातीर झगडपाक, आमच्या लोकां खातीर झगडपाक, आमची रानां वाचोवपाक झगडपाक, आमची शेतां, रानां, दोंगर, न्हंय, बांय, झरे, वेळो, मँग्रुव्ज सगळ्या खातीर झगडपाक रामा असले मनीस आमकां ह्या गोंयांत जाय. आनी हांव मागतां एक निर्धार करा की हे गोंय वाचोवपाक आमकां सगळ्यांक भायर सरपाक जाय. कितें आनी हे गोंय वाचयतले जाल्यार आमी सदांच एकजुटीन रावपाक जाय. एकजुटीन रावपाचो निर्धार करा. एकजुटीन रावले जाल्यारूच हे गोंय वाचतले. नाजाल्यार राजकारणी हे सगळें गोंय आपल्या स्वार्था खातीर काबार करतले. रामा खातीर देवा कडेन मागा. देव बरें करूं.